Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाम पीटर लिगोरी सिक्वेरा बाळेनूर फिरगजीसो आता दोन दिसा पहिले तमगे पदरा पहिलो आमच्या गाडीची चावी सुकली सुमार सोदले सोदले काही मेळो ना पदरा म्हणलो हालेलुया हालेलुया म्हणून सोदा म्हणलो आम्ही सोदली मस्त सोदली मागीर पद आम्ही हांव म्हजो भाऊ म्हजी माय मेळोन सोदताल्या मागीर पदरा म्हणलो खंय एकडे बोल्सांत आसतली पळय म्हणलो मागीर म्हाका तक्षण उडास आयलो म्हज्या बोल्सांत पॅण्ट काडून दवरलें पॅण्टांत पळयली चावी मेळ्ळी मागीर पदरा भाव सांगलें तुमी सांगले बरी जालें म्हणून ही एक पयली साक्ष आनी हांव कुवेटांत ड्रायव्हराचें काम करतां कुवेट ड्रायव्हिंग ड्रायव्हिंग करतना ऑटोमॅटीक थंय क्लच आनी ब्रेक मात्र हे ड्रायव्हिंग करतना म्हजो पांय दूख मस्त आसतलो एकडे सिग्नल हाडे वचून ब्रेक ब्रेक दमतना ब्रेक दमूंक जावना म्हाका केदाळा म्हज्या भावान आनी हांवें केदाळे पदराबाचे रेतीर युट्यूबार आनी आयकोनची मोबायलार आयकोन येचे आसले आमी तेदाळा आलेलुया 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 जेजू म्हजो पांय गूण कर म्हाका तुमचो राग सांबाळ म्हण हांवें सांगलें तेदाळा म्हाका एक थाळो आयकलो कांय जायना पुता तूं बरो जातलो म्हूण तक्षण हांवें ब्रेक आनी दमूंक हांवें ट्राय केली सगळें सारकें जालें आनी म्हाका केल्ल्या सर देवान केल्ल्या म्हाका सड उपकारांक हांव वर्गां दितां तशेंच हांवें सुमार रेतीर हांवें आयकल्ल्यो पोट्टा वचून ती थंय हांगा वचून पूण फादर जेरीचे रेतीर बरी करून आयकून बरी समजावणी दिवन आत्मे बचाव करचे आनी क्रिस्तांव न्ही आमी क्रिस्ताचे म्हूण सांगता तें म्हाका मस्त बरें जालें त्या देखून हांव देवाक वर्गां दितां आनी तशें ताचें कामां बऱ्या तरान जावंक देवान ताका धाराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.